सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्कस शुभ वर्तमान अवस्वर्धा आणि वळो 17 ते 30 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 10 वर्सेस 17 to 30. ग्रेस्त तरणाटो. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशी धांवन आयलो आनी ताच्या पांयां सरशी दिंबी घालन ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक आमी कितें करीत जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. जिवीशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, फोडसाक सांगी नाका, लुकसाण करी नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, हें सगळें म्हज्या भुरग्यापणांत तावनूच हांव पाळन आयलां. तो जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटीं काडी नासतना म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक मात्र काम बाकी आसा. वस, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो फाटीं गेलो, कित्याक ताका यथेश्ट आस्त बदीक आसलें. तो आपले भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजून सांगलें, ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत रिगो कितले कश्ट मारतले. ताची उतरां आयकून शिस्ता टक्क जाले. पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें, भुरग्यांनो, देवाच्या राज्यांत रिगो कितले कश्ट. एक खरें पोनी सुवेच्या बिड्यांतल्यान पाशा जायत तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यांत तितले ससारायन रिगासोना. हें आयकून ते आनीकी चड अजाप जाले. आनी तशें जाल्यार कोण बचाव जायत म्हूण एकामेकाक ते म्हणाले. तो जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय, पूण देवाक न्हय. देवाक सर्व संगती साध्य. तितल्या पेद्रून म्हळें, आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. ताका जेजून जाप दिली, सत हांव तुमकां सांगता, कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलें घरदार, आवय बापायक, भावां भयणींक, भुरग्या बाळांक भंय भाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळार 100 वांट्यांनी चड घरां, भाव भयणी, आवय भुरगीं भंय भाट जोड घेतलो. सांगात आसा दोगदोनी ताका सूख आशिना आनी मुखल्या काळांत ताका ससनाचें जिवीत मेळटलें. देवाचें उतर हें. वांखणी तुका क्रिस्ता. म्हजो पाटलाव कर. जेजून त्या ग्रेस्त मनशाक सांगलें, म्हजो पाटलाव कर. खरी ग्रेस काय आपणावंक जेजू सशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, आमी खंयच्या कसल्या युगांत आसा. जावं पळय तुमी म्हणटा कलियुग, आमी खंयच्या कसल्या काळार आसा. थोड्या वर्सांक आमी फाटीं गेल्यार परिस्थिती कशी आसली, डेव्हलपमेंट म्हणटा आमी, प्रगती कशी आसली. आतां ह्या काळार प्रगती कशी जाली. एक 70 वर्सां पयलें कंप्युटर आशिल्लें, एक 50 वर्सां पयलें कॉन्क्रीट रोड आशिल्ले, ह्या थोड्या वर्सां पयलें इलेक्ट्रिसिटी म्हणली आशिल्ली. आज आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता कितें व्हड व्हड इमारतां, कितें नवी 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 वाहनां, कितें आमी पळयता. प्रगती न्ही, डेव्हलपमेंट. 10 जाणांनी 10 दीस करचें काम एकूच मशीन एका वरान करता. ही प्रगती, हें डेव्हलपमेंट कोणा वरवीं? कित्याक म्हळ्यार सवाल तुमकां विचारा.
ही प्रगती जावंक कारण कोण? ही बदलावान तुझ्या म्हणजे आमच्या दोळ्या मुखार जाल्या तर जाता तर कारण कोण? हांव घे तूं घे आमी घे कोण? कोण? जानवाई. जानवाई. पोरच्या पोरस एक व्हिडिओ हांवें पळयलो. 9 वर्सांचो भुरगो बॉम्बे युनिवर्सिटींत प्रोफेसर. 9 वर्सांचो भुरगो बॉम्बे युनिवर्सिटींत PhD करच्या स्टुडंट्सांक प्रोफेसर. तितली जानवाई ताणें आपणायल्या. जानवायन तो बरला. सायन्साची, रासायनिका विज्ञानाची आनी खंयच्या हाजी म्हणून भौतिकशास्त्राची सगळी गुंडाची जानवाय ताणें आपणायल्या. मॅथ्स खंयचें ताका मॅथ्स दिल्यार एका खिना भितर तो सॉल्व करता. ती जानवाय. पूण ही सगळी जानवाय संवसारी जानवाय. संवसारी जानवाय वरवीं आज कितलें कितली बदलावन जाल्या आमच्या दोळ्या मुखार आसा. कितली प्रगती जाल्या म्हणटा आमी. उद्दरगती जाल्या संवसाराची. पूण ह्या संवसारी जानवायक आमी सरी केल्यार सर्गीची जानवाय कसली? तुमी तुमच्या भुरग्यांक संवसारी जानवाय दिवंक तुमी शिकयतात न्ही. कश्ट करतात, फीस भरतात, मात ट्युशनाक धाडटात. संवसारी जानवाय जोडूंक तुमच्या भुरग्यांक दीस रात तुमी तांच्या कडल्यान शिकयतात. पूण सर्गीची जानवाय आपणावंक आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयलां गी म्हणलें सवाल. आनी संवसारी जानवाय पोटकिरी. हांगा आसल्या शिकलेल्या न्हू आनी तुमच्या भुरग्यांक शिकयतल्या न्हू. तिमोथीक बरोवन सा पौल म्हणटा 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20 संवसारी जानवाय फोटकिरी आनी पोकोळू म्हणून. ऐका तिमोथी, तुजे तबेन दिला ते सत्रायन सांबाळ. तिमोथी कोण कोणा सांगता? सा पौल सांगता. शास्त्री जावन आसलो तो. सगळें सोडून संवसारी जानवायन भरिल्लो तो. सगळें सांडून क्रिस्ताची जानवाय आपणायल्लो सा पौल सांगता. तिमोथी, तुजे तबेन दिला ते तुजे तबेन दिला ते सत्रायन सांबाळ. सत्रायन सांबाळ. जानवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी पोटकिऱ्या उलोवण्याक आनी तर्क वितर्काक तुजे कान दांप. संवसारी जानवाय पोकोळू, संवसार जानवाय पोटकिरी. जानवाय म्हणल्या वाचती वळ. जानवाय म्हणल्या त्या पोकोळ. जानवाय म्हणल्या एका पोकोळू आनी पोटकिऱ्या उलोवण्याक आनी पोटकिऱ्या उलोवण्याक आनी तर्क वितर्कांक तर्क वितर्कांक तुजे कान दांप. देखून हांव संवसारी जानवायक हांव लेखिना बाबा. तुमकां दुखता जावं पुरो पूण संवसारी जानवायक तुमच्या भुरग्यांक डिस्टिंक्शन मेळ्ळें, गोल्ड मेडल मेळ्ळें, कांयच फरक पडना. कित्याक कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 1:19-21 1 Corinthians chapter 1:19-21 कितें म्हणटा? पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा. हा फादर जेरी ताच्या बोल्सांतले काण दिता म्हूण सांगा नाकात. पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाला. कितें बरोवन घाला? जाणाऱ्यांची जानवाय. जाणाऱ्यांची जानवाय. ह्या संवसारी मनशान मनीस कोण पळय जाणारी म्हणटा, जाणटो म्हणटा, हांव शिकला म्हणटा. जाणाऱ्यांची जानवाय. हांव नाश करतलो. हांव नाश करतलो. आनी बुद्धवंताची बुद्धवंतकाय. ह्या संवसारांत कोण बुद्धवंत म्हूण चिंतात त्या मनशाची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. व्यर्थ करतलो. बुद्धवंत आतां खंय आसात? देवाचे उतार सवाल करता. बुद्धवंत म्हणले खंय आसात? शास्त्री खंय ह्या पावल्यात? संवसारांतले शास्त्री, मेस्त्री, शिक्षक खंय पावल्यात? वाद विवाद करतले. वाद विवाद करतले. या आमच्या काळाचे या आमच्या विद्वांस काळाचे तर्कचे विद्वांस खंय गेल्यात? खंय गेल्यात? या संसाराची जानवाय आता एका सा पौल म्हणटा ह्या संवसाराची जानवाय. देवान पिशेपण म्हण ह्या कर. संवसाराची जानवाय. देवान पिशेपण म्हण. ह्या संवसाराची जानवाय. देवान पिशेपण म्हण करून सोडल्या न्हय. देखून हांगा आसा आमचे मदे MBBS MD केल्लें भुरगें लिंडा सिक्वेरा. ती जानवाय ताणें आपणायल्या रे. ही जानवाय जोडूंक ते जेजूच्या पांया तळा कळनासतना शुक्रार सोनवार येवनच आसा. आज आमची भुरगीं खंय आहात? आमची भुरगीं खंय आसात? ऑनलायन म्हणून शिकया शिकया. हाज्या पयलें सांगलां आतां सांगता. धैर्यान सांगता. तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिकया. तुमची भुरगीं तुमकां बुद्ध शिकयतली. जर तर सर्गीची जानवाय तुमी तुमच्या भुरग्यांक दिनात तुमची भुरगीं तुमकां बुद्ध शिकयतली. कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर
3 ओळ 19 तावन 21. 1 Corinthians chapter 3 verse 19 to 21. कित्याक ह्या संवसाराची जानवाय ह्या संसाराची जणवाय देवा उचेर एक पिशेपण ससय. ऐकायला देखंत हांवें पुरा उलपोन उडयलां 20 आनी 6 वर्सां पयले. संवसारा संबंद जाल्ली जणवाय उलपोन उडयल्या. उज्यान घालून पुरा सर्टिफिकेट्स आनी कितें आसलें शिल्डां आनी कितें मेमेंटोस म्हणल्यार पुरा उज्यान घालून उलपोन उडयलां. त्या नंतर म्हाका देवान ह्या जन्मायन भरुल्लें. त्यानंतर म्हाका देवान ही जन्माय दिल्ली. खाली तुमच्या मुखार उबे रावन शिकप दिवंक शिकोवन दिवंक न्ही. तुम्ही चिंता नाकात ह्या जन्मायन केवळ हांगा उबे रावन खाली तुमकां शिकोवन दिता म्हणून ही शिकोवन खंयच्या रितीन कार्यग्रत जाल्या म्हणून तुमच्या दोळ्या मुखार दिसता तुमकां. ह्या जन्मायन ती आमी सांवसोलोवन आसा न्ही खाली हांगा शिकोवन दिवन ना कोणाचें कन्सल्टेशन बी नाकात. ना कोणी म्हाका सल्लादार आमच्या कशें मिनिस्टरांक आसात पळय सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी कोणी नात बी नाकात कोणीच नात. म्हजो चीफ सेक्रेटरी एकलो आसा. म्हाका जन्मायन बरसो पवित्र आत्मो. देखून आज कित्याक हांव अशें सांगता गे म्हळ्यार भाव भयण नाजाल्यार तुमी फटवून पडटात. कितें वाचलें? या कित्याक ह्या संवसाराची ह्या जानवाय संवसाराची जन्माय देवा उचेर एक पिशेपण ससय. हां देव आमकां पिशे पण देव आसता. तुजी PhD म्हणटा परमनंट हेड डॅमेज जाला तुजो. PhD फूल फॉर्म परमनंट हेड डॅमेज. PhD केल्ल्यान कितलें दुखोवन दी. कित्याक हांगा बरयलां ह्या संवसाराची जन्माय देवा मुखार एक पिशेपण ससय. पिशे पण ससई. पवित्र पुस्तक म्हणटा बुधवंताक आपल्या शिंत्र्यांनी तो समडावन घालता. बुधवण म्हणटल्यांक देव ताच्याच शिंत्र्यांनी शिंपडोवन घाल सांपडोवन घालता. तुमच्या भुरग्यांक तांच्याच बुधवंतान सांपडोवन घाला. संवसाराची इश्टगात म्हणून तुजे WhatsApp Facebook म्हणून ट्विटर आनी काल हें म्हणून इंस्टाग्राम म्हणून आज तुमच्या भुरग्यांक ह्या संवसाराच्या बुधवंतायनच सांपडोवन घाला. ही संवसाराची ओडण खंय तावन आयल्या तांकां. ह्या न्हेसणाची हे फॅशनाची आशा खंय तावन आयल्या तांकां. आनी दुसऱ्या खाणाची ओडणी हें खंय तावन आयल्या तांकां. ह्या संवसाराच्या इश्टां सांगता बोवाजे पब्बान बसाचे पिकनिकाक वसाचे आनी बरें माझा मारचे म्हणलें खंय तावन आयलां हांकां. हांगा तावन येना बी नाकात तें आयलां सगळें त्या संवसारी पडकिऱ्या आनी पोकोळ जानवां येता. आज देवबिरांत शिकलेल्यांक भक्तीन एक मागणें करूंक ना तांकां. आज शिकल्लीं देवा म्हाका दिंबी घालतात की शिकल्लीं देवा म्हाका हात उबारतात की शिकल्लीं तोंडूक तांकां देवा कारगान दितात की म्हणल्यार तुमकां तुमी विचारा आनी तुमच्या घरान चलता जाल्यार सांगा. ह्या संवसारांत शिकल्ल्यांनी आवय बापायक शिकप नासल्यार म्हणनी आज म्हाका शिकप आसा देखून हांवें मागणें चलोवन वरीचे हांवें देवाच्या उतरासून नियाळ दिसचे हांवें सर म्हज्या आवय बापायक कळीत नासले गुट स्वता मिस्तर कळीत करचे म्हणल्यार खंयच्याय शिकल्या भुरग्याच्या मतींत आसा जाल्यार सांगा. साबार वर्सां जावन हांव सांगून आसा ह्या संवसाराची जन्माय पडकिरी ह्या संवसाराची जन्माय पोकोळ. देखून तुमी पटवून पडल्यात. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवसवर 22:29 मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 29. आमी कित्याक पटवून पडल्या तुमची भुरगीं कित्याक पटवून पडल्यात मात तुमच्या कुटुंबांतले जायते कित्याक पटवून पडून कोणा कोणाच्या हातान सांपडल्यात. ऐका जेजून तांकां जाप देन म्हणलें कितून पर्यंत तुमी पटवून पडल्यात. पर्यंत तुमी पटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजून येना. पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना देखून आमी पटवून पडल्या. देवाच्या पदवे विशयान ती कळीत ना देखूनच तुमी फटवून पडल्यात. देवबिरांत ना देवाची पदवी कितें म्हळ्यार आमकां कळीत ना. पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आमकां ना देखून आमी पटवून पडल्या. दावीद राय सांगता कीर्तन 119 आनी ओळ 99 9 आनी 9 कीर्तन 119 ओळ 99 Psalm 119 वर्स 99 कितें म्हणटा. सगळ्या म्हज्या शिक्षकां प्रास सगळ्या म्हज्या शिक्षकां प्रास हांव बुदवंत जालो. कितें म्हणटा पळया दावीद रे परतन वास. सगळ्या म्हज्या शिक्षकां प्रास सगळ्या म्हज्या शिक्षकां प्रास हांव बुदवंत हांव बुदवंत जालो. आनी कित्याक हांव तुजे शिकवणेचो नियाळ करता. कित्याक हांव बुदवंत जालो.
दाविद्राय कित्याक म्हणटा हांव बुदवंत जालो? कित्याक म्हळ्यार हांव तुजे शिकवणेचो नियाळ करता. कित्याक म्हळ्यार हांव तुजे शिकवणेचो नियाळ करता. आमी देवाच्या उतराचो नियाळ करून आमी बुदवंत जायची. पोरपोर पास जाल्यांचे मार्क्स 98% आसले आनी सरकाले शिकल्यात म्हणून उडास ना म्हणटात. हांवें दिव्या खातीर ती पिडा आयिल्ल्या प्रताक आतां परिक्षा बरोवंक आसा म्हणल्यार हांगा पास जाल्लीं आसात न्ही तांचे कडेन सर म्हळ्यार उडास ना म्हणटात. खंयच्या कर्मा शिकल्या आमी? हे आमी उडासा खातीर शिकचे न्ही. हे आमी तुमकां शिकोवचे उगडासा खातीर न्ही. हे उगडास काण न्ही. जनवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या कोरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जनवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या कोरपेन भर म्हाका दिवंक तुका. ही आमी जनवाय दिवची तुमकां खाली उगडासाक न्ही, उडास दवरूंक न्ही. उडोल्या बहिणीन सांगलें न्ही की तिणी शिकोवन कालच्या दिसा आयकोन बसार येताना एकली बहीण मेळ्ळी, प्रिसिला म्हणली बहीण. ती सावदी आसली नर्स जावन सुखान आसतना ती आनी तिचो पती हांगा येतात रेतीरेक. तांच्यात कारार गेली. कारार वेता वेताना ती शिकोवन परत्यान तांणी उडासा काडली. घरा गेल्ल्या उपरांत घरा आसल्या पतीक दोगांक नेण्ट्या भुरग्यांक तांकांय शिकयली. मात्र न्ही हांगा दिल्ली ती शिकोवन काल वानीन क्रायस्तांत आयल्या देखून परत्यान घाली. सगळ्यांनी बसून आयकली आनी नियाळ केली म्हणून. आसात गे असलीं कुटुंबां? ह्या रितीनी जानवाय उगडासा खातीर न्ही. ह्या रितीनी जानवाय खाली इन्फॉर्मेशन न्ही. दिस इज फॉर फॉर्मेशन. द नॉलेज दॅट आय गिव फ्रॉम हियर इज नॉट इन्फॉर्मेशन. इट इज फॉर युअर फॉर्मेशन. हांगातून आमी तुमकां इन्फॉर्म करिना भियेनाकात. हांगासर आसा जिविताची पुंजी, ग्रेस्कायची पुंजी. त्याच कीर्तनांत वास कीर्तन 119 आनी ओळ 70 आनी 2 कितें म्हणटा? Psalm 119 verse 72 कितें म्हणटा? रुपया भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाण्या रुपया भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाण्या प्रास. तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोळा अदीक. खंयच्या मोला अदीक? रुपये मोला अदीक गी भांगार मोला अदीक गी? तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोळा अदीक. म्हाका चड मोला अदीक. देखून त्या कांतार केला भांगारा प्रासड सोदां काळबालसो मोतयां प्रासड सोदांस मोलासो. भांगारा प्रासड सोदां काळबालसो मोतयां प्रासड सोदांस मोलासो. सुर्यावणीसर सदांच परजळसो जेजू तूं म्हजो म्हाका सदांच मोगासो. सुर्यावणीसर सदांच परजळसो जेजू तूं म्हजो म्हाका सदांच. आनी त्याच कीर्तनांत 127 कीर्तन 119 आनी ओळ 120 आनी 7वी ओळ कितें म्हणटा? देखून भांगारा प्रास भांगारा प्रास अपुट्ट भांगारा प्रास अपुट्ट भांगारा प्रास तुझ्या आदेशाचो हांव चड मोग करता. तुमी कोणाचो मोग करतात? हांगा एक कुटाम आसा. तांणी नव्यान घर बांदलां. घर बांदल्या सो आईवास तांकां दिवंक. घर बांदून ती घरांत रावल्यांत जाल्यार बांदिल्लो तांकां आईवास दिवंक तांचे वरवीं जावना. ह्या कोविडा वरवीं तांणी कितें केलें? तो कॉन्ट्रॅक्टर तांकां सदांनी सतयतना असलें भांगार सगळें इकून एक 5 लाख ताणें ताका दिले. आनी इकच्या पयलें तांणी म्हाका सांगलें फादर भांगार दवरून आमकां कितें फायदो? हांगा कितें बरयलां? देखून भांगारा प्रास भांगारा प्रास अपुट्ट भांगारा प्रास अपुट्ट भांगारा प्रास तुझ्या आदेशाचो हांव चड मोग करता. आमी कोणाचो मोग करता? देखून कोणी म्हाका फोन करतना सांगता म्हजें भांगार भायर पडलें. प्रेज द लॉर्ड म्हणचे भांगार भायर पडल्यार म्हणी भांगार दितलो भायर पडना जावं. तुजें म्हजें भांगार वचोन दी सोरून वचोन दीत पूण भांगार दितलो भायर पडना जावं. मातेवास वांजेला वासवर 6:19 तुवें पुंजयल्ली सगळी ग्रेस काय वचोन दी
पूण दितलो भायर पडना जावं ऐका संवसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाका देखून जेजूनच म्हणलें संवसारांत तुमी दिरवी पुंजय नाकात हांगा कलम म्हणटा दिरव्यांक कला म्हणटा आनी कीड खाता कीड खाता आनी सोर कण्णां घाल सोर नागयता खन्न घालतात आनी नाश करून उडयतात पूण दिरवी पुंजया सरगार सरगार पुंजयल्ल्या दिरव्यांक कलम मांडना कला मांडना कीड खायना कीड खायना आनी सोर कण्णां घाल नागयनात हांवें आपणायल्ली दैवीक जानवाय खंयची कीड खाता सांगा खंयचो सोर लुटता पळया कोण कण्णां घालूंक शकता ऐका आनी एखादो वेळ तुमी कण्णां घाल्यार इसोरल्यार इसून तसोच म्हाका म्हजी उणी जाता हांव हांगा दिल्ल्या तितली उणी जाता की सडटा देखून दावीद राय त्या किर्तना सांगता कितें म्हणटा ऐका अवस्वर 119 आनी ओळ 30 आनी 6 36 Psalm 119 verse 36 तुजे शिकोवणेंतय म्हणजे काळीज व्हड आं दुडवाचे आशेक म्हाका लब्धोंक दिवं नाका जर तर हांव आनी तूं ह्या शिकोवणेक लब्ध जाता दुडवाची आशा तुका आनी म्हाका आमकां येना बाबा विक्रमान कितले फावटी सांगला परत्यान वास वड तुजे शिकोवणेंतय म्हणजे काळीज व्हड तुजे शिकोवणेतय म्हणजे काळीज व्हड दुडवाचे आशेक म्हाका लब्धोंक दिवं नाका दुडवाच्या आशेक म्हाका लब्धोंक दिनाका आज दुडवाची आशा आसा आमकां पूण ह्या जानवाची आशा आमकां ना दुडवाची आशा आमकां आसा जिविताची आशा आमकां ना दुडवाची आशा आमकां आसा मोगाची खऱ्या मोगाची स्वादीक मोगाची दैवीक मोगाची आशा आमकां ना आपणावंक देखून दावीद राय देवाक अर्गां दिता त्याच अवस्वरांत 60 आनी 7 67 कितें म्हणटा म्हजेर कश्ट येवच्या आदी म्हजेर कश्ट येवच्या आदी हांव वांगटी वाट धरून आसलो देखून तुमी वांगटी वाट धरल्यान बऱ्याकच जालें कश्ट येतात न्ही बऱ्याकच येतात बी नाकात कितें बरयलां म्हजेर कश्ट येवच्या आदी म्हजेर कश्ट येवच्या आदी हांव वांगटी वाट धरून आसलो आमी वांगटी वाटच धर नासलो बी नाकात पूण आतां हांव तुजे उतार पाळटा आतां हांव तुजें उतार उतार तुझे हांव पाळटलो उतार तुझे हांव मानतलो उतार तुझे हांव पाळटलो उतार तुझे हांव परत वास ती वळ म्हजेर कश्ट येवच्या आदी देखून कश्ट आयिल्ले बरें जालें म्हजेर आयिल्ले बरें जालें म्हाका तुमचेर आयिल्लें तुमकां बरें जालें की ना हांव नेना जावचे आमच्या बऱ्याक म्हणचे यस खातीर भाव भयणी सगळें जावचें तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्याक म्हणचे यस खातीर वडोल बाबा ह्या रॉकीन उबे रावन सांगलें कोण कितें म्हणटा ताजें एक्सिडंट जाल्लें बऱ्याक 4 वर्सां तूं उठा ना म्हणलें डॉक्टरांनी 7 म्हयन्यान तो उठलो जायत्यांनी म्हणलें थंय कित्याक येताय तूं बरकास जायना म्हणून तो हांगा येवन म्हणल्यार जाय वण्णी हांगा येवन कितलो बरकास जाला ताजी बायल कितली बरकास जाल्या पूत कितलो बरकास जाला म्हूण व्हडल्यान उबे रावन सांगलां ताणें सांगली बरकास जावंक नात आनी जावची नात कित्याक ताणें म्हाका म्हजो तिरस्कार करना कोणाचो तिरस्कार केला देखून बरकास जावची ना आमी सांगलें म्हणून न्ही तांणी जेजू स्विकार केल्या ती बरकास जाता तर तुमी स्विकार केल्यार तुमी बरकास जातात कीर्तन 119 आनी ओळ 70 आनी 1 कितें म्हणटा कीर्तन 119 आनी ओळ 70 आनी 1 म्हजेर आयिल्ले कश्ट बऱ्याक आयले पळया बरें येयला न्ही दावीद रे कश्ट सांगता पळया म्हजेर आयिल्ले कश्ट म्हज्या बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलो पळया न्ही बेश्टेन सांग बसते रे कोणी येनात सगळें बरें आसा म्हणून टायर पंक्चर जाल्या शिवाय गाडी गॅरेजीक वचना वय की न्ही गाडयेंत पेट्रोल या डिझेल खाली जाल्या शिवाय पेट्रोल बंका सरशी गाडी येना वय गाडी स्टार्ट जायना जाल्यार गाडी येता मॅकॅनिका सरशी हांगा दावीद राय कितें म्हणटा म्हजेर आयिल्ले कश्ट म्हजेर आयिल्ले कश्ट बऱ्याक आयले देखून कोणाक येवंक ना जाल्यार येदोळ येवंक मागा देवाच्या भुरग्यांक न्ही संवसारा लाभ जाल्यांक मागीर आयकूंक मेळटालें ग्रेस्त मनशांक कश्ट येवंक ना जाल्यार आयल्या तांकां पूण तांचें मट्ट तांकां खालतें जावंक तांचें मट्ट तांकां जेजू सशी येवंक सोडिना तितल्यान पूण वेगळी हेजें पडटलें तें मट्ट गट्ट उराना
संवसारी गिरेस्काचें मट्ट अधिकाराचें मट्ट ह्या पदवेचें मट्ट घट्ट उरना. पोकळ तें पोकळ. देखून ताच्या पयल्या वचपांत आमकां आयको मेळटा जानवायाच्या बुकांत अवस्वर 7 आनी वळू 7 तावन 11 पर्यंत आयकुया. पयलें वयर कितें बरयलां पयलें जानवाई देवाचे देणे. हा खंय मेळना. पंक्याक मेळना. खरी जानवाय देवाचें देणे. जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1:17 देणे उत्तम देणे सर्वोत्तम देणे खंय तावन येता. सर्गी तावन ते येता. हरी एक उत्तम दान जेम्स चॅप्टर 1:17 हरी एक दान हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे. हरी एक संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता. सर्गी तावन ते येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन ते देवन बापा येता. तावन ते येता. भाव भयणीनो हांगा कितें बरयलां हेच्या पयल्या वचपांत वयर जानवाई देवाचे देणे. आनी जानवाय खंय तावन येता. जानवाय कोणा तावन येता. सिराक बुक अवस्वर 1:1 ऐका. सिराक चॅप्टर 1:1 सगळे जानवाय कोणा सरशीन आसा खंय तावन येता. सगळी जानवाई सगळी जानवाय देवा तावन येता. देवा तावन येता. ती ससनांक ताचे सवे आसा. आनी ती जानवाय कोणा कडेन आसा. ना प्रोफेसरां कडेन बी नाकात. ना संवसारांत PhD केल्ल्यां कडेन वचना नाकात मेळना. देखून हांवें खंयच्या संवसारी मनशाक शिकयल्या मनशा कडेन कन्सल्ट करचें हांवें सोडलां. हांव कोणा कडेन कन्सल्ट करना. हांव म्हजें कन्सल्टेशन इतलीं वर्सां 20 आनी 6 वर्सां खंयचें हांवें बांदलां जाल्यार बांदूंक या हांवें खंयचेंय डिजायन केलां जाल्यार खंयचेंय हांवें हात घालां जाल्यार म्हजें कन्सल्टेशन म्हज्या जेजू कडेन. सगळ्यांक न्ही सारचें म्हाका कोणें दिवची सायब ही आयडिया. कोणें दिवची हे सगळ्यो डिजायन. कोणें दिवच्यो तुका हें पुराय मॅप कितें म्हणटात स्केच. हें सगळें हांव करूंक शकता म्हज्या जेजून दिल्ल्या जानवाय वरवीं. ती कस जानवाय. देखून तो वडोली सांगलें न्ही गे बाबा विक्रमान जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1:5 तुका जानवाय जाय खंय तावन येता. ऐका जेम्स चॅप्टर 1:5 पूण तुमचे मध्ये कोणाय की जानवाई ना जाल्यार. हा जानवाय ना जाल्यार संवसारी जानवाय न्ही. संवसारी जानवाय न्ही भाव भयणी. सर्गीची जानवाय तुमकां कोणाकी ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. कोणा लागीं मागो. कोणा लागीं मागो. सोलोमन रायन कोणा कडेन मागली. इतल्या लोकांक व्हडा संख्यान लोक आसा तांकां कशें हांवें चलयचें म्हूण म्हाका खबर ना. देखून तांकां सतांनी तीन चलोवंक म्हाका कितें मागलें ताणें. कोणा कडेन मागलें ताणें. देखून ताणें सांगलें जानवायेन तुज्या भर मोनाक म्हज्या खोरपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा. जानवायेन तुज्या भर मोनाक म्हज्या खोरपेन भर म्हाका देवंक तुका. देखून जानवाय देवाचें देणें. देखून कितें बरयलां ऐका. हांवें मागलें आनी म्हाका समजुनी मेळ्ळी. मागलें आनी समजोनी मेळ्ळी. कोणा कडेन मागलें. मागलें कोणा कडेन. मागाजय कोणा कडेन. आमी मागता कोणा कडेन. परच्या पर 1-2 हप्त्या पयलें तुमी काही टीव्हीर न्यूजार पळयलां आयकलां जावं पुरो. राजस्थानांत टिचरांची परिशद जाल्ली प्रमोशनाक. टिचरांची परिशद जाल्ल्या वेळार 5 जाणांनी प्रमोशना खातीर कितें केलें तांच्या शुवांत ब्लूटूथ दवरून परिक्षा बरोवन हांसून हांसून बरयताले. हांसून हांसून बरयताले. ही कितें बाबा हांसून हांसून बरयता म्हणून ताका ती एग्जाम हॉलांत पळय हांकां पळयतल्याक डावट जालो. मात्र न्ही 25 जाणांनी एकाच टायपाचे शूज घाल्यात. हे चिंताले ब्लूटूथ दवरून संवसारी जानवाय हांगा ब्लूटूथ आसा आनी थंय तावन आमकां हांगा कानाशीर केल्लें आसा. सगळें आमकां जाय जाल्ल्या बरी आन्सर वो एकलो संवसारी म्हण सांगून आसा म्हणून. पूण सर्गीची जानवाय जोडिल्लो तो कोण तो आसलो तांकां त्या तो एग्जाम हॉलांत कशें ताका कळ्ळें. ही हांसतात कित्याक सवाल. ताका जाप मेळ्ळी. आनी 25 जाणांनी एकाच तराचे शूज घाल्यात कित्याक ताका जानवाय मेळ्ळी सर्गीन तावन. कोण पटवट पडले. कोण पटवून पडले. शुवांत ब्लूटूथ घालून परिक्षा बरयतले पटवून पडले. म्हणजे संवसारी जानवाय पटकेरी संवसारी जानवाय पोखोळ. काले प्रमोशना खातीर हांवें सांगलें न्ही हाज्या पयलें सावथ आफ्रिकाचो तो विलियम शांडलेर कोण नांव आसा पायलट. 20 वर्सां ताणें पायलट म्हळ्यार विमान चलयलें.
पूण ताजे कडेन सर्टिफिकेट नासली आनी 20 वर्सां उपरांत कळलें की ताजे कडेन पायलट म्हळ्यार शिकिल्ल्याची सर्टिफिकेट ना म्हणून ताका सस्पेंड केलो आनी ताणें प्रूव केलें तुजी सर्टिफिकेट ओन्ली ए पेपर नोट म्हणून म्हळ्यार खाली एक कागदा कुटको म्हणून ताणें दाखोवन दिलें तुजी सर्टिफिकेट विमान चलयता गी तुजी सर्टिफिकेट विमान चलयताय 20 वर्सां आनी एक ताज्या हातांत एकच एक अवघड घडा नासतना 20 वर्सां ताणें सगळ्या संवसारार विमानां उबयल्यात तें लेखाक धरून ना तांणी ताजो अनुभव लेखाक धरूंक ना ताजी समजूनी जानवाय लेखाक धरूंक ना ताजे कडेन सर्टिफिकेट ना म्हणून ताका सस्पेंड केलो म्हाकाय सस्पेंड केला न्ही सर्टिफिकेट ना म्हजे कडेन पूण सर्गीचे जानवाय आसा त्या जानव्या वरवीं सगळें आमी करूंक शकता जें कितें तो खुशी व्हरता न्ही हांव खुशी व्हरता भियेनाका देखून आतां आयका हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी म्हाका समजोनी मेळ्ळी देखून तुमकां समजोनी ना जाल्यार कोणाक समजोवंक वचनाकात समजोनी नासलेल्यांक आमी समजोवंक गेल्या कांय समजना देखून समजोनी नासलेल्यांनी खालतें जायचें आनी कितें करीचें देवा लागीं मागाजे जानवाय दी म्हाका जानवाय दी बळ दी म्हाका बळ दे जानवाय दी म्हाका जानवाय दी बळ दे म्हाका बळ दे दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत हांवें मागलें म्हाका समजोनी मेळ्ळी हांवें विनंती केली आनी जनवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो व्हळ्यानगी विनंती केली खाली विनंती करची म्हळ्यार खाली उलो मारचें सरस्प्रा कोणा कडेन आसा ताका उलो मारा कोणा कडेन ना तांकां उलो मारी नाकात भाव भयणीनो जानवाय कोणा कडेन आसा आतां हांवें सांगलें सिराकाचो बुका वचपार एक वळी एक सिराक चॅप्टर 1:1 सगळी जानवाय देवा तावन येता देवा तावन येता ती ससनाक ताचे सवे आसा तरी कोणा कडेन मागासय कोणाक विनंती करीसय कोणा कडेन आसा ताजे कडेन विनंती करा नातिल्या कडेन विनंती करिनाकात सांता भक्तां कडेन जानवाय ना मरिये बाये कडेन जानवाय ना पूण जेजू जावन आसा जानवाय कोरिंतकारां बरयल्ल्या पत्रांत वचपार 1:26 1 Corinthians chapter 1:24 पूण जेजू जावन आसा जानवायाचें भंडार मोगाचें भंडार कुरपेचो सागोर आनी नितीचो सूर्य संपूर्ण ऐका तरी पूण देवान आपयलेल्यांक देवांक तशे हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जानवाय म्हळ्यार कोण जावन आसा जानवाय जेजू जावन आसा देवाची सकत आनी जेजू देवाची जावन आसा जानवाय देवाची जानवाय देखून तुका जानवाय जाय माग जानवाय बरलेल्या जेजू सवे जेजू कडेन तुका बळ जाय माग सकत जावन आसल्या जेजू कडेन हांव कित्याक तुमकां सदां काण दिता म्हळ्यार तुमचो भावार्थ जेजूचेर घट करा तीर करा न्ही फादर जेरीचेर न्ही फादर जेरीचेर ह्या म्हज्या त्या भावांचेर न्ही तुमी सदांय म्हज्या खातीर ह्या भावा खातीर अर्गां दितात पूण आमी हांवें जावन ह्या भावान जावन तुमकां कोणा थंय जिवीत आसा म्हण दाखोवन दिलां कोणा तें सकत आसा म्हण दाखोवन दिलां कोणा तें धनवाय आसा म्हण दाखोवन दिलां कोण करपा दिता म्हण दाखोवन दिलां देखून दास जेजू घट्ट जरा कित्याक हांव बोबमान सांगता तुमी सेवाकांच्या फाटल्यान पडल्यात आज आयकोन आयकोन बोर जाल्यार आतां कोणी लिंक धाडला देखून ताज्या फाटल्यान पडल्यात लिंक लिंक म्हणून तुमी ब्लिंक करनाकात जायत गे जेजू तुज्या आयकोटान तुमी घट्ट आसा जाल्यार कोणाचो लिंक तुका म्हाका आमकां गरज ना उक्ती करची आयकोनची पळोवची गरज ना आनी हांगा थोडी आसात लिंक मेळ्ळ्या उपरांत हो ब्लिंक कर मागीर दुसऱ्यांक धाडिल्ली धाडची तुमी होगडायतात ही सकत तुमी होगडायतात ती जानवाय तुमी होगडायतात तें जिवीत मात न्ही मागीर तुमी होगडायल्या उपरांत येतले कश्ट परत उपजतली पिडा परत त्या तुमकां कळटलें वडोल त्या भावान नाविनान मागिल्ल्या बरी
जेजू आसा गी जेजू आसले अशें जावंक सोडटा म्हणून तो शीण उलयलो राग केलो ताणें पूण ताका राखलें कोणें म्हूण ताका कळलें म्हज्या जेजून म्हाका राखलें कार पिठो जाल्यार आमकां 5 जाणां कांयच घाई जायनासतना एक तें रगत वळानासतना जेजून राखलें म्हणून आज ताणें साक्ष दिली वडोल देखीन हांवें विनाती केली आनी जाणवाय सोत मो म्हजे थंय देंवन आयलो राजदंडा आनी शिवासना प्रास चड हांवें ती पसंद केली आनी कोण सांगता कोण हें सांगता कोण सोलोमन राय सांगता जाणवायचं पुस्तक बरयल्लें कोणें सोलोमन राय वयमू आनी कितें म्हणटा तो राजदंडा प्रास आनी शिवासना प्रास सिंहासना प्रास चड हांवें ती पसंद केली पळय ताका सिंहासना नाका राजदंड नाका पदवी नाका अधिकार नाका आनी आमचे संवसारी सेवाक कितें आशेतात आतां हांव असिस्टंट डायरेक्टर म्हाका बेगीन डायरेक्टर जायचे कशेंय म्हणी वो स्टाफाक वो डायरेक्टर म्हणून आसा न्ही हाका भायर घाली ताजो स्थानार आमी रावया म्हणून एकल्यान ट्राय केलें कांय जावना दुसऱ्यान ट्राय केलें सुमार 4-5 जाणांनी ट्राय केलें कांय जावना आसल्या बरीच आसात कांय चलना कोणाचें चलना हांगा सोलोमन राया बरी आमी राजदंडा म्हाका नाकात सिंहासना म्हाका नाकात तिचे कडेन सर करून ग्रेस्त कांयच नाही म्हणून हांवें ती लेखलें गिरेस्त कांयच नाही 4 वर्सांनी उबारलेली ती बिल्डिंगा ह्या 4 वर्सांनी संस्थे खातीर हांवें जमा केल्ली ती जागो आनी ते कांयच नाही म्हाका मेळिल्ल्या जानवाया मुखार म्हाका मेळिल्ल्या देण्या मुखार म्हाका मेळिल्ल्या सर्गीच्या ग्रेस्काय मुखार तें कांयच नाही हे तुमी हांगा पळयतात न्ही तें कांयच नाही भियेनाकात तुमी ह्या जाग्यार पळयतात न्ही चड बायले म्हणटात तूं कितें डेवलप केलें कांयच नाही ते खाली ते बायले मात पळयतात हें गरजेचें सोलोमन राय कितें म्हणटा राजदंड प्रास चड शिवासना प्रास चड सिंहासना प्रास चड हांवें ती पसंद केली हांवें जानवाय पसंद केली आनी तिचे कडेन सर करून ग्रेस्त कांयच नाही म्हणून हांवें लेखलें आयकलें जानवायक आनी संवसारची सर ग्रेस काय सरी केल्यार ती ग्रेस काय कांयच नाही ती म्हणून ग्रेस काय ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरी जाय ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरी जाय कितलें सत आसा पळया आनी सगळ्यांत आमगे पाटये किर्तनाच्या बुकांत आवस्वर 119 वळ 160 Psalm 119 verse 160 कितें म्हणटा दावीद राय Psalm 119 verse 160 सत तुज्या उतराचो सार सत तुज्या उतराचो सार सगळो सार जावन आसा ह्या पवित्र पुस्तकाचो सार जावन आसा सत भावां भयणीन नाही फोट सत तुज्या उतरांचो सार सार तुजे नितीचे निर्णय ससनाक तकतात पळया न्ही देखून देवाच्या उतरांत आसा सत गुणायन तुमकां कळाचें जाल्यार कोणें वस्ते रितीर करूं करावे की तुमकां कळटलें कितलें सत आसा सता वरवीं आमी कितलीं आमी सुटका जोडटा सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर कितलीं पवित्र जाता पळय न्ही शिता वरवीं सगळीं मोठी जातात सता वरवीं सुटका सत तुमकां सुटका दितले तुमी सत जाणा जातल्यात सत तुमकां जोन सुमांजेला वस्तूर 8:32 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 32 शीत तुका म्हाका आमकां सुटका दिना 3 दीस जेविना जाल्यार कांय जायना उदक पिवन रावयेत कांय फरक पडना आसली पिडाय गुण जाता अजीर्ण आसली गुण जाता मोठाय आसली उणी जाता मात न्ही आलसाय आसली वचून सुटसुड्या येता वय कितें पळया जेवचें इल्लें उणें करा आनी करचें काम करचें धांवचें उठचें आनी कोणाक कुमो करचें सुरू करा वय कितें पळया तुमची पिडा वचून तुमची भलायकी कशी जाता पळय तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले सत तुमकां सुटका दितलें आनी हांगा कितें वाचलें सत तुज्या उतरांचो सार सत देवाच्या उतरांचो सार एसेन्स म्हणटा आमी सबस्टन्स म्हणटा सत्य संदेश सत्य वेद म्हण कित्याक नांव दिलां पवित्र पुस्तकाक खंयच्याय पुस्तकाक संवसार खंयच्याय पुस्तकाक तें नांव दिलां सत्य वेदा म्हणून सांगा
खंयच्याक नांव दिलां सत्यवेदा म्हणून कळ्ळी देवाच्या उतरांत आटापून आसल्या पवित्र पुस्तकाक देखून तिचे कडेन सर करून ग्रेस काय खांय वड न्ही म्हणून हांवें लेखलें कसलेंच अमोलीक मानीक हांव तिचे कडेन सर करिना खंयचेंच सर करूंक जायना भाऊ खंयचेंच अमोलीक मानीक प्रेशियस पर्ल म्हणटा आमी प्रेशियस मेटल म्हणटा आमी संवसारांतले खंयचेंच मानीक ह्या जानवायाक सरी करूंक जायना वाचती वळ कसलेंच अमोलीक मानीक कसलेंच अमोलीक मानीक हांव तिचे कडेन सर करिना ह्या जानवाया कडेन सर्गीच्या जानवाया कडेन कोणाक सरी करूंक जावचें कित्याक तिचे मुखार सगळे भांगार एक चिमटीभर रेंव आनी तिचे मुखार रुपये म्हळ्यार माती कळ्ळें न्ही ह्या जानवाया मुखार सगळें भांगार रेंव आनी तिचे मुखार रुपये ह्या म्हळ्यार जानवाया मुखार तुमचे सगळे रुपये तुमी हांगा कितले जाणां आसात पळय 160 जाणां आसात न्ही तुमचे सगळे भांगार हाडल्यार रुपये हाडल्यार तुमची ग्रेस काय हाडल्यार तुमचे कितें FD आसा पुरो पयशे हाडल्यार म्हाका दिल्ली जानवाय त्या पयशांनी तुमच्या वरी काणयेवंक मोलाक जावची ना मेळची ना खंयसरी मेळची ना जेजू देता जानवाय ते खंयसरी मेळची ना खंयसरी मेळची ना जेजू देता जानवाय ते खंयसरी मेळची ना म्हजो जेजू म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो झोमी म्हजो राजा म्हजो धनी खंयच्याक सरी करूंक जावचें ना अमूल्य मोती आसत अमोलीक मानीक सयत हांव तिचे कडेन सर करिना भलायकी आनी सोबाया प्रास हांवें तिचो चड मोग केलो हांगा आशिल्ल्या भलायकेक आशेतल्या आनी सोबायक लाभ जाल्ल्या न्हू आतां आयका भलायकी आनी सोबाया सगळो प्रास दिसभर आरशा मुखार लिल्ले बरी येगो लिल्ली आयली म्हणून हांगा भायर सरतना तुमकां एक वरी पावना तुमची सोबाय कान्यो न्हू कालच हांवें वचलें आमच्या क्रिस्तांव भावांनी आतां तांच्या देवस्थानाक वेचा पयलें कशें वसाचें म्हणून मनसुगेन न्हेसून वसाचें म्हणून एक हें केलां रूल काडल्या आनी आमचे येतात कितें फॅशन करना कानांत मुदयो घालना आनी कितें खंय कितें घालना कोणाक आकर्शीत करूं तांकां स्वताची सरकी जानवाय नाटल्यार तांणी केलां देवा मुखार येतना शिस्तेन येजे मनसुगेन येजे आनी संस्कृत्य प्रमाणे येजे म्हणून तांणी कालच्या हाजेर न्यूजार सांगलां पण आमकां ताची गरज न्ही हाची गरज म्हण कित्याक भोगना सोबाय प्रास हांवें तिचो चड मोग केलो आनी सोबाय आनी भलायकी आनी सोबाये प्रास हांवें तिचो चड मोग केलो आनी कालच्या शिकवणी सांगना भलायकी आज आसल्यार फाल्यां बिगाडटा भाव म्हण भियेनाका तशेंच उरता म्हणून त्या देखून तूं नव्यो काडून गेल्या गाडयांक सर्विसींग आहा न्ही 1000 किलोमिटर रन जाताना सर्वीस वयमू 5000 किलोमिटर आनी एक सर्वीस वयमू 10,000 जाल्ल्या परत आनी एक सर्वीस मागीर 10,000 पण फ्री सर्वीस ना तुमच्या गरजे प्रमाणे मग ह्या गाडयेक सर्वीस ना हांगी सगळ्यांच्यो गाडयो पाड जातात भियेनाका आनी कूड म्हणली तुजी म्हजी आमची गाडी पाड जाता देखून तांकां दावीद राय म्हणटा भलायके प्रास सॉरी सोलोमन राय म्हणटा भलायके प्रास आनी सोबाये प्रास आनी सोबाये प्रास हांवें तिचो चड मोग केलो हांवें तिचो मोग केलो एक कातीची पिडा आयल्या पुरो सोबाय आयल्ली जाता कली बाय कली बाय कारे तें बाय कारे त्या बरी ते पुराय दिसतात पोड ही कितें खारें तेंगी खावन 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 जालां कारें तें आनी कितें अबा थोड्यांक आतां कळ्ळें वो कित्याक अशें सांगता गे मागीर आमी जाता खावन खावन खारें तीं पुरो येता तो फुगता येणे तेणे पुराय भायर येता कारें त्या पोट पडल्या बरी ह्या तवशा कांटे पडुल्ल्या बरी थंय ते मागीर बिच्चून काडटात किमसून काडटात ओण काडटात पयलें जानवायचो मोग करा
उरलें सगळें तो सांबाळटा की नांगी पळया. ह्या जानवाचो मोग करा, उरलें सगळें तो सांबाळटा की नांगी पळया बाबा. आनी उजवाडा प्रास ती म्हाका चड जाय जाली. तो उजवाड देवाच्या उतरांतलो उजवाड आपणाया न्ही आमच्या दोळ्याचो उजवाड. आमी वाचता न्ही किर्तन 119 आनी ओळ 105 Psalm 119 verse 105. उतार तुझे सोम्या दिवो म्हज्या मेटांक प्रकाश पांकोन म्हज्या दिसपट्या जिवनांत. आतां ऐका तुझे उतार तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, म्हज्या पावलांक दिवो. उजवाड म्हज्या वाटेसो. उतरांत आसा उजवाड. ह्या उतरांतलो उजवाड, जानवाचो उजवाड, दैवीक उजवाड. जेजू म्हणालो न्ही हांव संवसाराचो उजवाड. कित्याक म्हळें जॉन चॅप्टर 8 verse 12 जो सुवांजेला वस्तू 8:12 जेजून कित्याक म्हळें हांव संवसाराचो उजवाड. तो काल लॅम्प्या कान येवन गेलो की ट्यूबलायट कान येवन गेलो की या फ्लड लायट कान येवन गेलो की ऐका जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो जॉन 8 verse 12 हांव संवसाराचो हांव उजवाड. संवसाराचो उजवाड म्हळ्यार देवाचे उतार जावन आसा उजवाड. जेजू कोण जावन आसा? उजवाड जावन आसा. जेजू कोण जावन आसा? जानवाय जावन आसा. जेजू कोण जावन आसा? दैवीक सकत जावन आसा. जेजू कोण जावन आसा? देवाचो मोग जावन आसा. जेजू कोण जावन आसा? कोण देव कितें जावन आसा तें सगळें जेजू जावन आसा. ओडल भाव विक्रमान सांगलें हें सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें? जेजू जावन आसा सर्गीचें राज. हें पूर्ण दवरलेलें मोती म्हळ्यार कितें? मोलादीक मोती. जेजू जावन आसा तें मोलादीक मोती. हें सर्गीचें जिवीत म्हळ्यार कितें? जेजू जावन आसा तें जिवीत. आज हें उतार सत मानलेल्या वरवीं तूं तें आपणायताय बावबय. तें उतार सत मानिनातल्यांक हें मेळना. आज हें उतार सत मानलेल्यार तुजें तें मोग, तुजें तें जिवीत, तुजें तें सकत, तुजें तें जानवाय, तुजें तें कृपा, तुजें तें उजवाड, तुजें तें संतोश उल्हास सगळें भरोन भरोन येता. आपशेंत हांगा हांवें देवाचें उतार दिवन तुमी आयकोन गेल्यार ना तुमचें तें ना म्हजें तें बी नाकाच. तांत उतरांत आटापून आसा. आतां गायलें न्ही उतार दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी न्ही उतार जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उतार हाडटा शांत समाधान उतरांत आसा नवें जीवन उतार बाळटा सासना सासनाक उतार उरता सर्वाय काळांक उतरांत आसा ज्ञान आनी जानवाय उतरांत आसा करिसोस निखाय उतार दावंडायता तुजी आळसाय उतार हाडटा सर्वांक कुशलाय. आज आमी इतले कुशाल बरयतो इतले काल उर्बेस्त कित्याक? कोणेय म्हाका आळसायन बरलो बसुल्लो न्हिदलो पळयला गी पळयला सांगा कित्याक वादा तुमकां आळसाय? हांवें सांगलां रुको मोठो मोठो जाता ना बायल्यान साल वेता वय मू पाट्टे परत सुकतात वय म्हूण पूण भितरलो सार साल्याचो म्हणटात न्ही सवल्या स्वरूप म्हणटा आमी सागू आनी मारा केदाळ घट्ट ल्हान आसता न्ही इल्लो व्हड जाता न्ही जून जाता ना अब्बा सिल्वीन बरें सांगलें जून जायची बायली कात न्ही भितरलें कितें म्हणटात किरल तो जून जायचे. त्याच भाशेन आत्मीक जिवितांत तुजो आत्मो जून जायचे घट जायचे आत्म्याची घटाय. आतां कितें आतां कित्याक तिजो परजळ केदींच पालवाना जानवाचो परजळ पालवाना. देखून हांवें सांगलें साकोन पळय तो आयकोन पळय तो कितली मदर ती बरी कबार गॉड सांताची ती कितली रुचीक मेळना खंयच्याय जाग्यार साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ती बरी कबार गॉड सांताची ती कितली रुचीक मेळची ना खेदींस खंयच्याय जाग्यार. तो परजळ ती गोडसाण ती रुसू ती सोबाय ती पालवाना कितें म्हणटात ती उणी जायना ती सडटा. जितलें देवाचें उतार सड आनी सड तूं वाचताय या तें स्विकार करताय या तांतू आसलेली सर सता मिस्टर गुटू जानवाय आपणायताय
तितलो तूं दीस वेता वेता घट जाताय आत्मीक जिवितांत. आनी आतां 11वी वळ, तिचे बराबर सगल्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतली अपार ग्रेस्तकाय ही लाभली. जाणवाय देखून भाव भयणी हांवें सांगलें कालच्या शिकोवण्यात सांगलां बाबा एंड्रुनी सांगलें फाटल्या 26 वर्सांनी कांय कितेंय कश्ट काडची म्हाका गरज पडोंक ना खंयच्याय की. खाणाक जावं दी, जेवणाक जावं दी, या न्हेसणाक जावं दी, या खंयच्या कामाक जावं दी, वावराक जावं दी, आयिल्ल्यांक कुमो करूंक जावं दी, या गरजेवंतांक तांच्या गरजांत पावून कोणाकी खंयच्याय रितीन म्हाका खंय कस जावनात आनी जायनात. कित्याक ह्या जानवान सगळें अपार कितें तिचे वरवीं कितें लाभली? अपार ग्रेस्तकाय लाभली. अपार ग्रेस काय लाभल्या. संवसारी ग्रेस काय न्ही, चिंती नाका तुमी. मागीर आयच्या शुभ वर्तमानान ती जेजू सांगता न्ही म्हजे खातीर आवयक बापायक भावांक भयणीक आनी कुटुंबाक भयण बाट सोडलेल्यांक ह्या संवसारांत आसतनाच काल बाबा एंड्रुनी सांगलां एका आवय बापायच्या जाग्यार जायत्यो आवयो जायते बापोय, दोगां तेका भावा भयणीच्या जाग्यार जायते भाव जायत्यो भयणी. नानगी म्हाका सगळो संवसारच आज देखून प्रायवंत सगळं आवय सारकी म्हजो मोग करतात, प्रायवंत बाब आमचे बाबा सारके मोग करतात आनी सगळे भावा भयणी बरी मोग करतात आनी धाकटी नेणटी बाळां बापोय म्हणून लेकून मोग करतात. आनी थोड्यान मागता सांगलें ही आमचे ते एक भाव म्हणून कशें मागतात, आमचो आत्मीक बापोय म्हणून कशें मागतात. देवचो सत जाला गी ना, हें सत न्ही गे. मागीर जेजून म्हणलें फट गे ना तुमकां थोड्यांक मसर जाता. आमकां सगळे बाप बाप बापय म्हणटात, आमकां सकट भाव भाव म्हणटात, आमकां गेल्यार बापय म्हणटात म्हणून तूं थोडे राखोड आसा जावं पुरो. अर्थ तो न्ही भाव भयणीनो. ही तुका दिल्ली ती जानवाय सगळ्यांच्या बऱ्या खातीर, बऱ्यापणा खातीर, सगळ्यांकी बरेपण जोडून दिवचे खातीर. देखून तो मागीर येता न्ही आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचया मार्काचो शुभ वर्तमान आनी ह्या वर्दा वळ 17-30 बरे आमेस्त्री म्हणून जेजू अशी येता. कित्याक तो ऐका ग्रेस्त तरणाटो. तो ग्रेस्त तरणाटो. संवसारी ग्रेस काय ताका आसली पूण सर्गींची ग्रेस काय ताका नातिल्ली. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशी धांवून आयलो आनी ताच्या पांया सरशी देमीक घालून ताचे लागीं विचारूंक लागलो. कितें विचारूंक लागलो? बरे आमेस्त्री. बरे आमेस्त्री. ग्रेस्त मनीस ग्रेस काय आसली पूण जानवाय नातिल्ली. देखून लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 12 वळ 13 थंय वयर बरयलां. कितें बरयलां? लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 12 वळ 13 वयर कितें बरयलां? एक ग्रेस्त पिशाची ओपार. ग्रेस्त मनीस कोण? ग्रेस्त मनीस कोण? आनी जानवान बरयलो कोण? संवसारी ग्रेस काय आसा म्हणटाय की देवाच्या उतरा प्रमाणे पिसो खंय. देखून एकलो पिसो ग्रेस्त पिसो जेजू अशी येता जानवान बरलेल्या जेजू सरशी. आतां पाटी कितें बरलां? बरे आमेस्त्री. नाही वयर कितें बरलां? ग्रेस्त तरणाटो. एक ग्रेस्त तरणाटो आनी एका जाग्यार थंय बरलां ग्रेस्त तरणाटो ग्रेस्त पिसो. एक ग्रेस्त पिशाची ओपार. हांगा ग्रेस्त तरणाटो कोणा सरशी येता? जेजू सरशी येवन विचारी लागलो बरे आमेस्त्री. सगळ्यांक येवंक पडटलें. संवसारांतल्या हर एका ग्रेस्ताक पदवेदाराक कोणीय तो जावन केदो व्हडलो जावं दी जेजू सरशी येवंक पडटलें. एक ना एक दीस येवंक पडटलें. तुमी पयल्यांत पावल्यात तर तुमी भागी. तुमी पयलेंच जेजू सरशी येवन पावल्यात तर भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळूंक येया जेजू सोमिया. भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळूंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया. वायला ग्रेस्त तरणाटो आनी म्हणटा बरे बरे आमेस्त्री. सासणीक जिवीत जोडोंक हांवें कितें करी जाय? संवसारी जिवीत मस्त आसा हाजे कडेन. हाज्या ग्रेस काय हाजी ग्रेस काय कुसता कुसता. ग्रेस्त मनीस संवसारी जिविता खातीर जेजू अशी येना. देखून हांवें तुमकां सांगलां संवसारी जिविता खातीर तुमी जेजू अशी येनाकात. डोंट कम फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी टू जीजस. कम टू जीजस टू गेट जीजस म्हणजे येत्त खातीर. हो ग्रेस्त मनीस संवसारी गरजां खातीर जेजू अशी येना. आनी आमी जेजू अशी कित्याक येता आमकां विचारया.
आमी जेजूसाची कित्याक येता वो ग्रेस्त मनीस जेजूसाची कित्याक आयिल्लो आज तरी आमचें मन बदलून न्ही भावा भयणीनो या ग्रेस्त मनशांतून शिक्या नेंगी या पिश्या ग्रेस्त मनशांतून शिक्या नेंगी तो जेजूसाची कित्याक आयिल्लो बऱ्या मेस्त्री सासनीक जिवीत सासनीक जिवीत जोडूंक संवसारी जिवीत जोडूंक तुमी जेजूसाची येना जाल्यार व्हडली 7 सरशी वसा कोणा सरशी वसा म्हाका पडोवन सोंग ना पूण सासनीक जिवीत जोडी जय तर आमी कितें करीसे या जेजूसाची कश्टांतल्यानो जेजूक आपणातो पिडेस लोकांनो या जेजूसाची कश्टांतल्यानो जेजूक आपणातो ताका उलो मारा तसो सांगात सोदा बेजाराये निरासल्या ताका उलो मारा तसो सांगात सोदा बेजाराये तें जिवीत जोडूंक सासनीक जिवीत जोडूंक सदां काळ बाळचें जिवीत जोडूंक सदां काळ उरची शांती समाधान जोडूंक सदां काळ उरसो बाळसो मोग जोडूंक जेजू सरशीन येया देखून जावंक पुरो ह्या एका जाग्यार मात्र हांव ह्या संवसारीक गरजांक महत्व दिना तुमी येतात पुराय कोण तुमच्या तेसांवा खातीर मागतात न्ही आसात तुमी जायतीं आसात हांगा बसून तुमच्या तेसांवा खातीर कोणी मागतात जाल्यार तुमी धांवतात थंयसर बेसांव नाका तुमकां तेसांव मात्र जायचे दिता कोण बेसांव दिता कोण बेसांव सर्गीच्या राजांतावन आयलां बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसाव सर्गीच्या राजांतावन आयलां बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन देखून तुमची तेसांवां नाकात वो ग्रेस्त तरणाटो जेजू तशी ताजी तेसांव घेवन येवंक ना सर्गीची ग्रेस्त काय जोडूंक आयिल्लो सासनीक जिवीत जोडूंक आयिल्लो देखून थोड्यांक हांगा जावंक पुरो आमचो फादर जेरी आमच्या तुमच्या तेसांवा खातीर मागची गरज ना तुमी जेजूक स्विकार केला म्हणटना बेसांव आयलेंत आशिर्वादाचो शिवर पडलोच हें हांव जाणा म्हजो जेजू तें तुमकां दितलोच हांवें सांगलें शांती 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 सर्गीच्या राजांतावन ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळ्या मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजांतावन ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळ्या देव दिता शांती जेजू दिता शांती तुका पवित्र आत्मो शांती दिता शांती तुका मेळटा देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती पवित्र आत्मो शांती दिता शांती तुका खंडीत मेळटा म्हाका मेळ्ळ्याकय आनी ती उरल्याकय फाटल्या 26 वर्सांत हांव ती आपणावन आसा केन्ना हांवें जेजू कडेन खंयच्याय गरजे खातीर हांवें मागिल्लें ना हांव मागना कित्याक म्हाका गरज ना म्हजो जेजू जाणा म्हाका कितें गरज आसा सांगलां तुमकां कोणाय की म्हज्या गरजे खातीर मागा हेरांच्या गरजे खातीर मागा म्हणून हांगा वाचून सांगलां कित्याक तितून पर्यंत भाव भयणी तो येता आनी म्हणटा बऱ्या मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडी जाय तर हांवें कितें करीत जेजू कितें म्हणालो म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय बरो खालतो जाता पळया शिक्षकांचो शिक्षक गुरू संपूर्ण तो देवाची संपूर्णता ताजें तें आसलें म्हूण देवाची उतर परत परत आमकां दाखोवन दिता जाल्यार तो म्हणटा कितलो खालतो जाता म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय बरो म्हणलो एकलोच जेजू सयत म्हणटा म्हजे बरी जाय नाका बापा बरी जा म्हणून सांगता ह्या ग्रेस्त मनशाक तर आमी कोण सेवाक म्हजे बरी जा म्हणूंक हांव कोण सेवाक तुमकां सांगू तुमी म्हजे बरी जाया म्हणून जेजू कितें म्हणटा म्हाका कितें बरो म्हणटाय बरो एकलोच देव देव ताचे बरी जा देखून हांगा आमी बोबमार सांगचें खंयच्या सेवाकाक तुमी हें घट्ट धरी नाकात खंयच्या सेवाकाक तुमी बरो म्हणून तुमी कितें म्हणटात समतोलान करनाकात तो बरो वयलो बेरो म्हणून आनी जेजू सांगता बरो म्हणलो एकलोच देव देव उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय जिवेशी मारी नाका देखून जेजू ताका उपादेश सांगता ताका घालें जेजूची सलाह दिना
बापाक मानवची जिणी जी जाल्यार देवाचे उपादेश तूं पाळ, देवाचे उतार तूं पाळ, देवाची आज्ञा तूं पाळ. आनी कितें म्हणलें, जेजू ताका उडासा काडटा. जीवेशी मारी जीवेशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, चोरी नाका, पोटसाक सांगे नाका, लुकसाण करी कोणाक नाका, लुकसाण कर नाका, तुझ्या आवय बापायक मान तुझ्या दी. आवयक आनी बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री हे सगळे म्हज्या भुरग्यापणार तावनूच हांव पाळून आयला. हो तरी जेजूनी बरो हो बरें आमी स्त्री म्हणून जेजूक म्हणा वो अग्रेस मनीस जेजूनी बरो जालो तरी भुरग्यापणार्थान पाळून आयला खंय बरो ना. तुवें उपादेश पाळिल्ल्या वेळार आमान तो आमी बरीं जायना. कित्याक जेजून म्हणा मागीर तर एक करचें बाकी आसा. कितें तें तवळ जेजून ताचेर मोगान गेल्ली दिश्ट पाटी काडी नासतना मोगान म्हळें, सांगता जेजू अरे बाबा उपादेश पाळ्ळाय वय कोणाक वायट करूं नाय, कोणाक लुकसाण करूं नाय, कोणाचें लुटूंक नाय, कोणाचें सोरूंक नाय, आवय बापायक बरें सांबाळ्ळाय, अखेर पर्यंत तांकां मोग दिलें, सगळें केलां. वय रे बाबा तुवें करी जे जाल्लें एक काम मात्र बाकी तुका एक आसा. अडकळ आसा रे पुता. वस तुका सर्गा वचून एक अडकळ आसा रे पुता. कितें ती अडकळ? वस तूं पळय चिटकोन रावलाय, गट्ट धन रावलाय, बरी पोटली बांदून रावलाय, सोडिना म्हणून कोणी वडल्यार दिना म्हणटाय पळय. तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळेलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सरगार तुका दिर्वे आसतलें. ग्रेस काय बेसावणे भियेनाकात. ग्रेस काय जर तर तुका ती धरून रावंक म्हळ्यार ती म्हळ्यार घट्ट धरण तिचे तो विंगड जावंक तुका सोडिना जाल्यार ती बरी न्ही भाव भयणी. जेजू ताका सांगता वीक मेळ्ळेलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. आनी कोणाक बँकान दवर म्हणून तुजी आस्त विकून बँकान दवर म्हणून मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. दुर्बळ्यांक वांटून दी आनी सरगार तुका दिर्वे आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. त्या धाड म्हजो पाटलाव कर. देखून आज तुजो भरवसो कोणाचेर, भावार्थ कोणाचेर, पाती आनी कोणाचेर? सेक्युरिटी न्ही. आमी सगळ्यांनी सेक्युरिटी करून दवरल्या. वय पॉलिसी केल्यात, पॉलिसी LIC पॉलिसी न्ही फॉर इन्शुरन्स केला. हांवें सांगलां LIC करा लायफ इन क्रायस्ट तुमच्या भद्रतेक, न्ही लायफ इन्शुरन्स कॉर्पोरेशनांत. ती आतां बेगी बुटचार आसा, ह्या बेगी विकचार आसात. मागीर तुमी घाल्लें कांय तुमकां मेळचें ना. पूण पुंजया जेजू थंय शाश्वीत मात न्ही, सुरक्षीत मात न्ही, तो सांबाळटा. आनी हे म्हजो पाटलाव कर म्हणालो. असलें सगळें तुका म्हजो पाटलाव करून कितें आतां आड रावलां जेजून दाखोवन दिलें ताका. हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां जेजू सशी येवंक जेजू मोग करूंक ताचो पाटलाव करूंक संपूर्ण तरान म्हळ्यार ताका कितें मानता तें करूंक कितें तुका आनी म्हाका आमकां आड रावलां. तुजी संवसारी जानवाय गी, तुजें शिकाप गी, तुजें काम गी, तुजो वावर गी, तुजें कितें आसा इश्ट गी, तुजो संस्थो गी, कितें आड रावलां. ना तर पाटलाव करून जायना. मागीर आमकां परतून आयकूंक मेळटलें मुखार. हे आयकून ताचें तोंड बावलें. ग्रेस्त मनशाचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो पाटी गेलो. कंतिश्ट जालो खंय. भाव भयणीनो जेजू खातीर म्हजी आस्त बदकी कितें पडटा की कंतिश्ट जालो खंय. म्हळ्यार ताजें बदीक कोण, ताजी आस्त कोण, ताजी ग्रेस काय कोण. कित्याक ताका आज जर तर तूं आनी हांव जेजूस म्हजी ग्रेस काय वडवी काय म्हजी आस्त म्हजें सर्वस्व म्हण हांव स्विकार करता जाल्यार कितेंय गेल्यार म्हाका कांय फरक पडना. म्हजो हुद्दो गेलो, म्हजी पदवी गेली, म्हजो अधिकार गेलो, म्हाका म्हजें मान गेलो, म्हजी मर्यादा गेली, कांय फरक पडना. जर तर जेजूक तुवें तुजी आस्त आनी ग्रेस काय करून घेतल्याय तर. कित्याक मागीर तोच सांगता तुवें सगळें हॉकडावन सगळें सांडून म्हजो पाटलाव केल्या कितें राखोन आसा मुखार ऐका. तवळ आपले भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो, ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत रिगोंक कितले कश्ट मारतले. हांगा सभेंत समारंभांत पुराय तांकां पुराय पयलें VIP आनी पोंडार मागीर RIP. पूण थंयसर तूं आनी हांव आमी VIP आनी ते सगळे सदां काल RIP. हांवें सांगलां हांगा आमकां सजा, वयर आमकां मजा. हांगा तांकां मजा आनी आमकां सजा. ग्रेस मनशाची आनी
दुबळ्या लाजाराची काणी आयकोन आहे ते कितले साज आसूं दी पूण माझा काही राखोन आसा ग्रेस्त मनीस गेलो देखून जेजू म्हणटा ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत रिगोंक कितले कश्ट मारतले कितले कश्ट मारतले ताची ही उतरां आयकून शीस तटक्क जालें पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें भुरग्यानो देवाच्या राज्यांत रिगोंक कितले कश्ट एक खरेपणी सुवेच्या बिल्डांतल्यान एक खरें म्हळ्यार वंटे म्हणटा आमी कॅमल सुवेच्या बिल्ड्यांतल्यान पाशार जायत पाशार जायत तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यांत तितले ससारायन रिगासोना चिंतून पळया न्ही बांबन साद्य गे एका खऱ्याक एका वंटेक एका कॅमेलाक सुवेच्या बिल्ड्यांतल्यान त्या पाशार जावंक साद्य गे कोण म्हणटा साध्य ना ताका मारा किमा करा आनी किमा बरें त्या सुवेच्या बिल्ड्यांतल्यान पास करा कित्याक पास जायना जाता तुमकां आयडिया मेळ्ळी पूण ग्रेस्त मनशाक किमा करणं सर्गा व्हरूंक जायना ताच्या पयलीं ते किडे खातात तितलें सलीस ना खंय ग्रेस्त मनशाक सर्गा वचूंक देखून जेजूत म्हणटा हे आयकून ते आनीक चड अजाप जाले हो सोलो एक दाखलो दिता आनी ते आनीक चड अजाप जाले आनी तशें जाल्यार कोण बचाव जायत कोणाक बचाव जावंक सगळ्यां कडेन इल्ली तरी ग्रेस काय सांगिना पळया न्ही कोण बचाव जायत पण जेजू कितें म्हणालो तवळ जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो मनशाक ते असाध्य वय मनशाक ते असाध्य हें पळय सांडूंक नाका सोडूंक नाका आमकां धरून रावंक जाय आमकां संवसार जाय दोळ्यांक दिश्ट सगळें जाय पूण देवाक चड साध्य म्हणटा जेजू कितें न्ही पण देवाक चड सांगती साध्य देव तुजें जें संवसारी वटपण संवसारी ग्रेसकाय वडवीकाय तो पळयना बाब ती सर्गीची ग्रेसकाय तुवें कितली जोडल्याय आपणायल्याय तुज्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान चिंतनांत उतरान बोगनान तुज्या जिवितांत सर्गीची ग्रेसकाय तुवें आनी हांवें आमी कितली आपणायल्या स्वता रुपार मोगा रुपार जिविता रुपार उजवाडा रुपार जन्माया रुपार आत्म्या रुपार सक्ते रुपार दायम्या काकुलते रुपार या खालत्यापणा रुपार सद्यापणा बळ्यापणा रुपार मनशापणा रुपार देवासपणा रुपार भक्तीपणा रुपार कितले आमी आपणायल्या ताजेर वंदून आसा ही ग्रेस काय जोडा आनी त्या दळा तितल्यार पेद्रून म्हळें आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला रेडी आसा पेद्रू सासू मांयकी सोडला बायलेकी सोडला हाणें जाळ हाडली 2 आली परत सोडलो आमी पळय सगळें सोडून तुज्या फाटल्यान आयले हांव तर आमकां कितें मेळटा मनीस सारतान जेजू कितें म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता कोणी म्हजे पसत आनी सुवार्ते पसत ऐका हे उतार म्हाका मात एकल्याक न्ही कोणी आतां काल ह्या जाकाक सांगू ना ह्या हांगा सेवा दितेल्यांक सांगू ना कोणी हांगा आसलो कोणी मुजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपले घरदार आपले घरदार आवय बापायक आपल्या आवयक बापायक भावा भयणी आपल्या भावांक भयणीक भुरग्यांक बाळांक भुंय भाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वाट्यांनी चड घरां भाऊ भयणी ताका उणें जायना हें पळय सांडून जे फाटलाव केल्या वेळार तुका आनी म्हाका कांय उणें जायना तुका आसलें पळय सांडलां जाल्यार ताजें म्हणलें तुजें जाता जें ते ताका समर्पीत जालां तें सगळें तुजें आतां वडोल भावा विक्रमांनी बरें दाखले दिल्यात तांचे पैकी कोणूच गरजेवंत म्हणलो नातलो कोणें गरजे तिसल्लो तांच्यो गरज्यो कोणें तिरसिल्ल्यो जिनियेच्या पयनार सोमिया म्हजो कोरो मोगतो जिनियेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तो जिनियेच्या पयनार सोमिया म्हजो कोरो मोगतो जिनियेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो तुजे म्हजे आमच्यो गरजो कोण तिरसिता फिलिपिकारां म्हणल्या पत्रांत वस्वर 4:19 फिलिपियन चॅप्टर 4:19 जेजू क्रिस्त तुमकां आसलेल्या दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो फिलिपियन चॅप्टर 4:19 म्हजो जेजू क्रिस्त तुमकां आसलेले दराळ संपत्ते वरवीं जेजू दुबळे
देव दुबळो गे तुमचो देव खंडीत दुबळो म्हजो देव अबो एकंतर हांवें केला न्ही गे जेजू तुजो मोग तो बरो जेजू तुजो मोग तो कोरो जेजू तुजो मोग तो बळो निजायकी वर्णूंक फावो जेजू तुजो मोग तो बरो रुंदायना लांबायना खंयस मेळा उंचायना गुंडायना कोण तो सांगा खंयसरी तुका मेळचो ना कोणी तुका दिवचो ना खंयसरी तुका मेळचो ना कोणी तुका दिवचो ना सगळो संवसार भोंवल्यारी जेजू सर्ग सगळो संवसार भोंवल्यारी जेजू सर्ग आसा दुसरो देखून आज भाव भयणीन जेजून म्हणा सांडीत तर ताका म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत कितें जालें भावा बहिणीक भावांक भयणीक आवय बापायक आवयक बापायक घरदार भोंयबाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळान 100 वाट्यांनी चड घरां भावा बहिणी मेल्ल्या उपरांत ताच्या नांवार जातलें म्हण सांगून ह्या काळारच जेजूची सेवा करतानाच ह्या काळार भोंयबाट जोड घेतलो सांगात आस दगदनी ताका सुखाशी ना तें सुखाशें ना तुका हांगा पुरो माझो मारूंक न्ही पूण जेजू खातीर तुवें त्याग केलाय तर मुखल्या काळांत ताका ससनाचे जिवीत मेळटले देखून हांवें तें कंतार केला न्ही मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका दगदनी सुकची ना ती सुखाची जाल्यार आमी जेजू फाटला करूंक नजो कित्याक माथेवाच्या वांजेलांत वचोर 5 वळ 11 सांगता न्ही गे म्हजे पासत म्हज्या राजा पासत कितें सगळें तुमकां सोसूंक मेळटलें तर तुमी भागी म्हणटा आयका मॅथ्यू 5:11 म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक तुमकां अकमान सोसूंक दगदनी बगूंक आनी सर तरांची गडपांक करन तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळा जाल्यार तुमकां आयकूंक मेळना जाल्यार तुमी कितले बागी तांकां करूंक सोडा न्ही पूण तुका जेजून कितें उणें केलां सगळ्यांक सांडून ताजो पाटलाव केला की हें सगळें तुका आयको मेळटा दगदोनी केळकुळां निंदा खोबऱ्यो सगळें आयको मेळटा तांकां करूंक सोडना तांकां काम ना न्ही बिरमोत खोबऱ्यो करतल्यांक काम जायचें की नाका जीब आसतल्यांक ती जीब वापरूंक एक अवकाश जाय की नाका अवकाश दिया पूण तुजें कान मात्र सताक तुजें कान मात्र देवाच्या उतरांक देखून जायच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता कितें तें एब्राहिम बरयल्या पत्रां 4:12 आनी 13 देवाचे उतर तूं देवाचे उतर गाजय सकाळीं या सॉरी आकाळी या सुकाळीं सकाळीं या सांजेर दनपारां या राती अवकाश मेळटना कशें ही बहीण काल रितीर जाल्या उपरांत कारांत अवकाश मेळ्ळो मागीर पावल्या उपरांत घरांत अवकाश मेळ्ळो ताज्या उपरांत सकयल सांगाता म्हणून बसून कालची शिकोवन थंयसर घालून परत आयकूंक अवकाश मेळ्ळो या सुकाळीं आकाळी देवाचे उतर जिवें आनी क्रियात्मक ते खरें तें जिवें देवाचें उतर काल कोणें एका भोवशे फ्रेंडीन सांगलें कितले पुटी आयकल्या रे तें पोरनें जायना उरलें बरें आयकतना पोरनें जाता देवाचें उतर पोरनें जाता गे तुमी कितलेय पुटी वाचता तें पोरनें जाता नवें देखून हांगा देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तातूंत कर्ण दाखोवची सकत आसा तातूंत सकत आसा बाबेन तातूंत जाणवे आसा तातूंत मोग आसा तातूंत कृपा आसा तातूंत उजवाड आसा तातूंत जीव आसा जिवीत आसा देवाच्या उतरांत सारकें आयका चित दिवन आयका कान दिवन आयका देवाच्या उतरांत कितें आसा सकत आसा क्रियात्मक देवाच्या उतरांत कितें आसा जाणवे आसा कृपा आसा मोग आसा उजवाड आसा देवाच्या उतरांत कितें आसा बादशावी आसा देवाच्या उतरांत जीव आसा जिवीत आसा देखून आमी म्हणटा सोमिया तुजें उतार जिवीत दिता जिविता वाट म्हजी उजवाडायता धैर्य दिता बळ दिता सदांबाळटा जिवीत म्हजें सफळ देखून आमी वाचता न्ही कीर्तन 119 आनी वळ 100 कितें म्हणटा परत्यान वाच 100
Psalm 119 verse 100. जाणट्याक आसा ते जानवाय प्रास चड जानवाय म्हाका आसा पळया न्ही की जाणट्यांक आसा त्या जानवाय परस चड जानवाय म्हाका आसा. कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां. पण तितली जानवाय आसा देवाच्या उतरांत. खरेंच तुमी हर एक उतार वचून वाचून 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 नियाळ करता जाल्यार वर्ती जानवाय देवाच्या उतरांत आसा. सर तरेची जानवाय तूं आसा. आनी ती जानवाय तुका जागयता. ती जानवाय तुका जिवीत दिता. ती जानवाय तुका स्वता उगडापी करता. मिस्तर तुका समजशें करता. सगळे गुट तुका उक्ते करून दाखयता. ती जानवाय. देखून ते क्रियात्मक म्हळ्यार अर्थ तो देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक ते पाजिल्ले 2 दारीचे तालवारी प्रास चड कातरूंक शकतात कालच्या असले. शिकवणी सांगला ही तालवार काण घ्या तुमी. पाजिल्ले 2 दारीचे तालवारी प्रास चड कातरता कितें कातरूंक शकतात देवाचे असले. उतार तालवार कातरना बड्ड जाता. पण देवाचे उतार कितलें कातरल्यार बड्ड जायना. देवाच्या उतरान कितलें कातरल्यार बड्ड जायना बांबयनीन. कितले आमी खातरता तितलें सवरून बेंडून नितळ जाता. आमी वाचता न्ही जुवांच्या वंजलांत वचो 15:3 जॉन चॅप्टर 15 verse 3. हांव उलयल्या उतरा वरवीं म्हणटा जेजू तुमी सवरून बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. उलयल्ल्या उतरा वरवीं ऐका. तुम्ही जाल्यार तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात. उतरा मारिपात. हाजे पयलीं न्ही तुमकां बुडोवन काडिल्ल्या वरवीं. आमचो भाव रिच्ची म्हणटा की म्हजे सांगा तांकां बसले सकट बुडल्यात हांव एकलो मात उरलां म्हणून. अर्थ आसा ताणें सांगिल्ल्यात. ताज्या लायनीर बसून नासले पुरा वचून बुडल्यात. तो एकलो महा तांकां उरला. आनी ताज्या भोंवतणी आसा जांबरी आनी 4 जाणां बसून आसात 5 जाणां. माग्यांगी वचून बुडानात. कितें म्हणटा देवाचे उतार. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात येदोळस बेंडोन नितळ केल्ल्या ही एक उतार पुरो बुडतेल्यांक. बुडोवन नितळ बुडोवन नितळ उतरा वरवीं नितळ. आनी थोडी बुडतल्या फाटल्यान तोसनात कित्याक ना. जेजू सांगले उतार जेरीन सांगले उतार न्ही भाव मनीने. हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं तुमी येदोळस बेंडोन नितळ केल्ल्या भेंडून नितळ जाल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. भेंडून नितळ करता देवाचे उतार. जाल्यार 5 दीस येवन वस्ते रेतीर करा आनी पळया कशें सवरता कशें बेंडटा आनी कशें नितळ करता. देखून 2 दारीच्या तालवारी प्रास खात्रूंक शकता ते प्राण आनी आत्मो. देवाच्या उतरा वरवीं ती जाता. हें मिस्टर गुट म्हाका उगडाप जाल्यार प्राण कितें आत्मा कितें कूड कितें. काल मागण्या तांकां बाबा फ्रेडीन मागलें म्हजी कूड आसली कुडीन एक जीव आसलो पूण म्हजो तो एक आत्मा आसा म्हणून हांव नेना आसलो म्हणून काल उक्त्यान मागला ताणें. पण देवाचे उतार तुज्या कुडींत जीव म्हळ्यार कितें. तुज्या कुडींतलो श्वास म्हळ्यार कितें. या तुज्या कुडींतलो आत्मा म्हळ्यार कितें. कितें वाचलें तें प्राण आनी आत्मो. आत्मो संद आनी हाडांचो मात्र सार. न्ही कुडीक संबंद जाल्ले सर संद कितें सार कितें हाडांचो सार सैत मेकले करता पर्यान. मेकलें करता पर्यंत. मेकलें करचें म्हळ्यार तुमी जाणात न्ही दुकर मारला तुमी या कितें बोकरो मारला गी कोंबो मनी मारला गी मार मान तासून तासून विंगड करिना ते. देखून त्या प्रमाणे विंगड विंगड करणं हें कितें तें कितें म्हळ्यार तुमकां कळटा. पोपीस कितें काळीज कितें उंड कितें आनी कितें कितें आनी कळ्ळें. पुरा चीर नुकतें करून पळयलें पण कळटा की ना. तशें देवाच्या उतार तुका उबें चिरता आनी पुराय भितरलें बायलें पुराय आंतें पीत कितें आसा सगळें तुका दाखयता. तुजें सगळें जिवीत तुज्या मुखार सोडून दवरलेलें बरें आसा. 13वी वळांत तुका आनी म्हाका आमकां सांगतली. सगळ्या श्रेश्ठेंत सगळ्या सृश्टेंत देवाच्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. देखून देवाच्या उतरा मुखार कांय लिपोवन आसना. हांगा इन्नरी लिंगा वेळार देवाच्या उतार आयकोन आयकोन इन्नरी लिंगा वेळार तुज्या आवयच्या कुस्त्यान दवरलेल्या गडयेतावन ही गडी पर्यंत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितें सगळें जालां बरें वायट सगळें रूप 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 तुका दाखोवन दिता जेजू. सगळें दाखोवन दिता कांयच सोडिनासतना पुराय नितळ करून सोडटा. मागीर कितें उरल्यार दुसऱ्या सकाळी डेलिव्हरन्सा वेळार मागीर खंय गेली पोवन दवरलें म्हळ्यार इड्यांत धांपून दवरलें या कितें काले म्हणटात गुंतून दवरलें तें भायर काडटा. कित्याक ताच्या दिश्टी भायर
देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना लिपोवन आसलें कांयच ना. सगळे ताचे उजीर उक्ते आनी दोळ्या मुखार सोडोवन दवरलेले बरी आसा. हें देवाचें उतार आसा की ना म्हळ्यार सगळें उतार आमकां 5 दीस पावनात. सारकें समजा जाल्यार भरती 1 म्हयनो हांगा बसाची. भरती 1 म्हयनो सकाळीं 6 राती 8 वरां बस 1 म्हयनो सगळं पळयत पुस्तक काडलें. तुजें आंत पिंत वयर पोंदा सगळें भायर भितर मुखार फाटल्यान कितें आसा भायर सगळें सगळें पीस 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 करून दाखोवन दिता. ताज्या दिश्टी जावन कांयच लिपोवंक कोणा वरी जावचें ना. हिंगी कितें तें आमी वाचता सिराकाचो बूक आवस 23 वळ 18 आनी 19 कितें म्हणटा. सिराक 23 वर्स 18-19 फकत मनशाच्या दोळ्याक भियेता. म्हळ्यार न्ही आमकां आसले आमी हर एकले अबा हांवें कितें केलां कोणाक कळीत ना म्हजें फायल बंद केलां कोणी उक्तें करूंक ना न्ही. आतां सारकें ऐका एक काल एक तुमकां दाखलो मात दिवचो हांवें कितें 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 तो फकत मनशाच्या मनीस फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता पूण सर्वेस्पराचे दोळे सरस्वराचे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत. ताचे पयलींचे 18 वळ आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध पाताक करतलो मनीस. पळया आता खासगी विषय हांगा हाडला. आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध पाता करतलो मनीस. पाता करतलो मनीस आपणाक कसं म्हणटा आपणाक अशें म्हणटा म्हाका कोण पळयता म्हाका कोण पळयता. म्हजे भोवती काळोख आसा म्हज्या भोंवतणी काळोख आसा. वणटी म्हाका लिपयता वणटी आनी पडदे म्हाका लिपयतात. दार हांवें लॉक केला कोणूच म्हाका कोणूच पळयना. म्हाका पळयना. हांवें कित्याक चिंता करूंक हांवें जाय. कोणाची कित्याक चिंता करूंक जाय. भोव वर्तो देव भोव वर्त देव म्हज्या पातकांक लक्ष दिवचो ना. देवाक दोळे नात ताका दिसना म्हज्या फातकांक तो लक्ष दिवचो ना म्हणटाय तर. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता न्ही मनीस मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. पूण सर्वेस्पराचे दोळे पण आतां एक देवाचे उतार म्हळ्यार सरस्वतीचे उतार सरस्वतीचे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हण परजळीत म्हणून तो नेना. मनीस नेना. ते मनशाचे सालीची हर एक कूस पळयतात. देखून सांग म्हळ्यार देवाचे उतार तुजी म्हजी आमची बायली भितरली सगळी कूस पळयता. तुवें आनी हांवें आमी कांयच लिपोवंक जायना. देखून देवाचे उतार नितळ करता म्हळ्यार तुका सुखीदार करूंक न्ही भाव भयणीनो. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें असलें अशुद्धपण मेळ्ळेपण कितें तें सर आसोंक नजो तें सगळें काण उडोवंक त्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका आमकां तो नितळ करता. देखून देवाच्या राज जोडीचे जाल्यार म्हजो पाटलाव कर म्हळ्यार अर्थ तो. इग्रेस काय जोडी जाली ही जाणवाय आमी आपणायचे देवाच्या उतरांत आसली ती जाणवाय सगळें तुजें जिवीत कसलें जिवीत म्हणलें तुका दाखोवन दिता. आनी कसलें जिवीत तुवें आनी हांवें आमी जियेसे म्हणलें दाखोवन दिता. आमकां वाट उक्ती करता. देखून जेजून म्हळें हांवूच वाट सर्गीची हांवूच तें सत तुका सुटका दिवचें. हांवूच तें जिवीत तुवें आपणायचें. देवाचे उतार स्विकार करून सत मानून तेंचो जिवीत तुजें म्हजें आमचें जावं दी. देवाचे उतार सत मानून मारने जेजूचो पाटलाव करून सदांच बापाचो पुताचो पवित्र आत्म्याचो वर्तो मोग करून ताजे उपादेश पाळून कितें ताणें बसलां तें जिवीत जोडूंक आमकां तो कृपा दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.